आयची प्रेस घेवपाची कारण म्हटल्यार काल डिबेट जाली तेणी जे कितें उलयलें पळय BJPचो स्पोकपर्सनान ताका आन्सर दिवपा खातीर ही आयज प्रेस आसा. तेणी तेजो पयलो क्वेश्चन आशिल्लो की जो रिजनल प्लॅना प्रमाणे रोड काडला तो सेन्सिटीव इको झोनान पडटा आनी थंय खंय रोड गेला जाल्यार 9 घरां वयता. ताका म्हाका विचारपाचें आसा, जर तो सेन्सिटीव झोन पडटा जाल्यार ती 9 घरां थंय कशी येयली, तशेंच थंय हे 25 प्लॉट कशे जाले हे तेणी आन्सर दिवपाची गरज आसा आमकां आयज. हे जर ताका खबर ना नाल्यार हाफ इन्फॉर्मेशन घेवन तेणी डिबेट करपाक जायना. दुसरें तो म्हणटा शेतांतल्यान जर रोड व्हेलो नाल्यार म्हणटा तो 70-90 शेतकार ऑब्जेक्शन हाडटा. अरे बाबा, जर शेतकार ऑब्जेक्शन हाडटा जाल्यार कोण ते आमकां दाखय, कारण थंय 80% शेतकार आमी आसा. जर तांकां कोणाक ऑब्जेक्शन आसा जाल्यार बसोन ते डिस्कस करया. आनी तूं जो म्हणटा पळय हांगासर एकूय घर वचना, कांयच वचना, जाल्यार थंय बसोन उलोवपाक व्हेरी इजी आसा. तूं एक काम कर, तूं भोमा यो, सगळ्या लोकां मुखार तूं दोनी सायडीच्या रस्त्याचें हें मेजरमेंट लोकांक एक्चुअल कितें ती मेजर करून दाखय. आनी ते जर आमी मेजरमेंटान वांगडा कांयच जर वचना न्ही नाल्यार आमी आमचो मुवमेंट हांगा स्टॉप करता आनी तुमी काम चालू करात. बेश्टीचें काल तूं उलयला पळय हें तोंड तुजें आशिल्लें, पूण तुज्या फाटल्यान उलयतालो दुसरो. आनी एक तुका सांगपाक जाय, तुका वयल्यान थँक्यू म्हणपाक जाय की काल तुवें डिबेट जी घेतली तितूंतल्यान तुवें एक आमकां बरी हिंट दिली, तेज्या बद्दल तुका व्हेरी थँक्यू. काल जी आमी डिबेट पळयली तर तेजेरूच म्हाका उलोवपाचें आसा. काल ते उलोवपाचें तेजें अशें आसलें तेजें हेका, कारण तो प्रत्येक फावटी जो आमकां सांगता की हे जो आमचो रिजनल प्लॅनाचेर जो रोड आसा पळय तो पयलीं काँग्रेसीन जेन्ना तेजेर मुवमेंट कांयच करूं ना तेन्ना BJPनूच हो केल्लो. आनी तेन्ना 2010 जो आमचो मुवमेंट चालू जाल्लो तेन्ना आमकां मनोहर पर्रीकरान फूल कॉन्फिडन्स दिल्लें की हो रिजनल प्लॅनाचेर जो रोड आसा पळय तोच रोड जातलो म्हणून. आनी तेजे नंतर आमच्यो खूब मुवमेंट जाल्यो खऱ्यो, पूण ते मुवमेंटाचेर जेन्ना आमकां एक अशें लेटर पावलें की आमचें ऑब्जेक्शन तें एलावड जालें तेन्ना आमकां मनोहर पर्रीकरान कॉन्फिडन्स दिलें, पळय तुमचें आमी सगळें करून घेतलें. आमकां खरेंच दिसलें की हे आमच्या बरोबर आसलें म्हणून, पूण तेन्ना हे आमकां फक्त आमच्या मतांक लागून हेणें आमचें अशें करून घेतलें हेका. आनी फक्त हे मताची माळ तेणें आमची तयार करून घेतली. फक्त आमकां तेंच्यांनी कॉन्फिडन्सान फक्त कित्याक धरलें, फक्त आमच्या मतांक लागून. हांव आयच्या तारखेनी अशें तुमकां उलोवन दाखयता, हो BJP सरकार फक्त फटींगपणां करून लोकांक फक्त असो दिशाभूल करून धरता. आनी कालच्या डिबेट दिली तेन्ना हे म्हणटा आतां मनोहर पर्रीकर चुकलो म्हणून. ना, ही वॉज एब्सोल्युटली रायट एट द टायम. कित्याक ताका खरें कोणाचें तरी मनाचें दिसतालें कोणाचें घरां उरचीं न्हू, कारण देवळां वयचीं न्हू, तेंचें कल्चर सामकें वेस्ट जावचें न्हू, सगळें ताका दिसतालें. म्हणूनच तांकां रिजनल प्लॅनाचेर आमकां तें बायपास सांगलेलो. पण हेचेरूच आमी फूल कॉन्सन्ट्रेट करले. जे तुमकां रस्तो करपाचो आसा हे रस्त्या वयल्यान करपाचें ना, फक्त तुमी फक्त जो रिजनल प्लॅनाचेर जो रोड दिला तोच आमकां करून दाखयात. तेजे शिवाय तुमकां आनी दुसरो पर्यायूच ना. नमस्कार. काल आमी आयकलां तेणी उलयलें ते पासत आमी आयज परत ताका आमचें उतर आयकों दितात. तेन्ना ते म्हणटा पळय 4 बोडकां घेवन तुमी झगडटा, संजय तांकां बडकळयता. संजय बडकळोवपाक आमी कोण पिशी ना हांगासर. संजय आनी आमी गांव हो सगळो काळी माती ती मुस्लीम वाडो सगळो वयता म्हणून आमी हें झगडटा. तुमचे कडेन तुमी आमकां झगडी लायता. 2 बोडकां 4 बोडकां पळय झगडता म्हणटा तो, ती 2 बोडकां आमी गेली तेणी घेतल्या ना, आमी हांगासर झगडत तें तेका कशें कळटा. तो बोडकां तेका काना घालता आनी मागीर तो आमकां बोडकां म्हणून झगडटा. तेन्ना तांकां सांगो येना आमकां हो बाये असो वचना रस्तो. आमी सांगलें तांकां शेतांतल्यान काड नाजाल्यार हो बायपास काड दोंगरा वयल्यान. शेतांतल्यान काड म्हळ्यार त्या शेतकार येता म्हणटा. हेका खबर आहा शेताची शेतकार कोण कोण ते. आमी हांगा सगळे आहा तितले शेतकार आनी तेका कशें कळटले शेतकार म्हणून आमी. तेन्ना ते खातीर तेणी आमी सांगता तें आयकों जाय. आमकां खंयच्यान रस्तो जाय तो तांकां जाय तशें न्हू. तांकां आमी बोडकां पळय म्हणटा मत्त घालूंक बोडकां जायी आनी आतां बोडकां काडून उडयलें.
हे जाणटेली बसून येता आतां आमकां दोळोभर पळय मरे बोडको कहली ती काय तूंच बोडूक जाला आनी हांव तकलीफ फाल्यां जालें तुज्यान आमकां उलयता हा तूं यो फाल्यां शेत दाखय तुका खंयची ती खंयच्यान जाय तो दाखय आनी ते कोण शेतकार पळय आहा तिंकाय हाड तुजे वांगडा आनी आमी 4 बोडको पळय म्हणटा ती आमी येता तुजे वांगडा सगळीं तुका शेतां उबरार बोडून दाखयता तुका तुवें मागीर भोंवचो हांगासर आनी आमकां दाखयचें हें बाय तुमचें खरें आपूण हे वटेन आनी रस्तो काडिना आमी तुमी सांगता ते वटेन रस्तो काडटा अशें म्हणून कर मरे तें आमकां आयज फाल्यां तळमळयता ते तुमकां तांकां कोण पळय आमचें ऑब्जेक्शन आहा तें तेंचेच खरें करूं जाय तुमकां थंयच्यानूच काडूं जाय रस्तो आनी जागो ना रस्तो काडपाक कित्याक तशें करता तुमी तुमी व्हडले व्हडले आमदार मरे आमकां तुमच्यांनी येवन सांगपा जाय न्ही सारकें तुमी येवन सांगा आमकां हे वटेन रस्तो वचना तुमी सांगता तसोच आमी रस्तो करता अशें म्हणून सांगून आमकां येवन सांगा तुमी तेन्नाच आमी तुमचें खरें मानतले आमी झगडटा आतां सगळे गांवां हाती आनी तूं 2 बोडको लागून झगडटा म्हणटा ती बोडको आमची तुमी गेल्या आनी ते बोडको तुजी कानां घालता तुमच्या आनी तुमी मागीर आमकां नाका नाका ते उलयता आनी तोच रस्तो करूं जाय म्हणून सांगता तोच रस्तो कित्याक करूं जाय त्या रस्त्याक कितें मोह लागला आनी खंयच ना तुमकां जागो भायल्यान काडा मरे वयल्यान काडा मरे आमी आनी मागीर झगडोंक लागना आतां तो उलोवन गेलो की आमची जी गॅजेटार नांवां आयल्यात ती म्हणपाक लागलो टॅक्निकल एरर सो तेणी मातशें क्लियर करचें की हे टॅक्निकल एरर कितें आनी ताका हांव एक सांगूंक सोदतां जेन्ना आमचे जाणटे लोक किंवा जे शिकलेले लोक आहा ते ऑब्जेक्शन फायल करपाक आल्तिनोक गेल्ले तेन्ना तांकां क्लियरली सांगलेलें कितें की हे डेट दिल्यार ती ऑब्जेक्शन फायल करपाक न्हू जाल्यार तुमचे स्ट्रक्चराचे जे पळय कितें डॉक्युमेंट आहात ते प्रोड्यूस करा आनी कंपन्सेशन व्हरा जाल्यार तूं खंयच्या आदारार म्हणटा हांगा कांय वचना दुसरें तांकां हेंवूय क्लियर केल्लें बाबा सकलीं आमची घरां कित्याक घेतल्या तर तिणी तेंवूय क्लियर केला की इन केस फ्युचरान रोड जर वाडोवपाक पडलो जाल्यार आमकां परत लँड एक्विजिशन करचें पडटलें ताका लागून ती आमी लँड आतांच घेतल्या जाल्यार तूं खंयच्या आदाराचेर आमचें कांय वचना हें मातशें क्लियर कर आनी तें टॅक्निकल एरर म्हणटा पळय न्ही तेवूय मातशें क्लियर कर लोकांक ती गरज आसा आनी हे जो इको सेन्सिटीव झोन म्हणटा पळय तो फक्त रस्त्याक लागता काय प्लॉटांकूय लागता काय प्लॉटांक लागना हेवूय मातशें क्लियर करचें लोकां मदीं थँक्यू सोनील एक इशू आहा तितून ते डिबेटीन आमी आयकलें आनी तितून म्हणलेलें आहा की तुमकां ग्रामसभेक हो प्लॅन दाखयला म्हणून जो पळय अलायनमेंट दाखयला म्हणून तुमी आसलेले ते एका ग्रामसभेक जेन्ना हें जालें हांव नाशिल्लो पण मागीर हांवें पळयल्लो तो प्लॅन दाखयला पळय तो आरवी कन्स्ट्रक्शनान काडला तो प्लॅन दाखोवंक ना तो ओल्ड प्लॅन दाखयल्लो आनी तो प्लॅन खंयचो दाखयता की एक्चुअल प्लॅन आमकां काळी माती ती मुस्लीम वाडा दाखोवपाक जाय हे अर्दोच प्लॅन दाखयता आनी इवन तेणें आतां लँड इक्विजिशन पळय केलां न्ही तें फक्त खंय सती देवस्थान हेवटेन बोमा तूं मुस्लीम वाडा दाखयता सती देवस्थान तें काळी माती तें कित्याक ओपन करिना हेवूय तेणी क्लियर करचें तो तुमकां अलायनमेंट जावप पळय तो सारको हें काली माती ती मुस्लीम वाडा दाखयाक न्ही म्हणजे तो अजून तुमकां कोणेंच दाखोवंक कोणेच दाखोवंक ना तो मिनिस्टरान तो एक प्लॅन दाखयलेलो जेन्ना आदलो मिनिस्टर आसलेलो पळय निलेश काब्रालान दाखयलेलो पळय तो प्लॅन तो तेजे बाबतीन तुमचें कितें आहा तो प्लॅन तो ऑफिसान बसोन दाखयता ड्रोनान काडलेलो तितून क्लियर जायना कितें वयता आनी खंय पर्यंत जमीन ती एक्वायर केले तें दाखयंक ना आमचें एकूच म्हणणें आसा तुमी हांगा येयात लोकांक दाखयात दोनी सायडीन मेजरमेंट करून आनी कितें वयता ना तें तेन्ना कळटलें जर आमचें कांय वचना आनी आमी हो मुवमेंट स्टॉप करता तुमी काम चालू करा तेच दाखोवपाक रेडी ना ते पयलीं लोकांक क्लियर करात न्ही म्हणजे तुमचो डिमांड आहा की तेणी हिंगा येवन दाखय ऑन फॅक्ट ग्रावंड लेवलार येवन दाखयाक न्ही ते दाखोवपाक रेडी ना ते कित्याक दाखोवपाक रेडी ना आमच्या मनान कांय ना तुमच्या मनान जर कांय ना न्ही येवन दाखयाक लोकांक क्लियर करात हे बे इतलो तुमचो एक्विजिशन वयता तुमची घरां न्हू कांय वचना तुमच्या मनान खंय तरी कितें तरी आसा म्हणून तुमी क्वेश्चन मार्क घालून दवरला न्ही नाल्यार तो फुडलो ओपन करा सती देवस्थान तूं काळी माती तो कित्याक ओपन करिना तो ओपन केले उपरांत खबर आहा तांकां बाकीचे लोक जॉयन जातले म्हणून ते पयलू क्लियर करपाक जाय लोकां मदीं शेतकार
आनी तो सांगता खंय शेतांचे कितले ऑब्जेक्शन आपल्याक कितें येयलां आनी कितें वयल्यान गेल्यार हा सकयल्यान गेल्यार खंयच्यान कोणी सांगलें तेका शेतकारी आमीच न्हू जाल्यार तेणी दाखयचें आमकां येवन खंयच्या शेतकाऱ्यांनी कितें धाडलां पळय तें तेन्ना तो देवळा कडेन येयलो आनी सांगलो तुमी सांगा खंयच्यान रस्तो तुमकां जाय तो म्हणून आमी सांगलें शेतांच्यान म्हणून तेन्ना म्हणून लागलो आं तशेंच करुया आनी आतां तो बदल्लो कहो ते लोकांची सांगणे आयकून आयकून नाचता तो आनी संजयाचेर घालता हाडून सगळे संजय म्हणून संजया कोण आमीच उलोवंक लायला ताका संजया कित्याक म्हणटलो न्हू म्हणटलो संजयाचेर हाडून संजया नाका आमी कितें काडला हांगा यो संजया तो कित्याक म्हणटलो न्हू म्हणटलो कोणू न्हू. संजया आमी सांगले ताका आमच्या वांगडा आहा तो गांवांत गांव वांगडा गांव वांगडा आहा तो तेका तर खरी मतां जाता हे 2 दीस भितर आमकां येवन हांगा सांगचें खरी मतां जाल ताका शेतकार आहा आमी चड सगळे गांवचे आनी खंयची गेले 70 आनी 80 म्हणून 70 आनी 80 काय 400 कोण पळय ताचे फुड्यान गेल्ले ते तेणें हांगा येवन सांगचें शेतांतल्यान नाका म्हणटा तो शेतांतल्यान नाका जाल्यार जाल तो कर आमी कितें म्हणटा आमचे भितर झगडी लावपा येता तेन्ना आई ताई सगळें करी तो पांय पडोंक येता आनी आतां कोण ना खरी ताका मतां जाल्यार तेणें हांगा येवन दाखयचें येयलो आनी सांगूंक लागलो कितें तुमी भयणी म्हाज्यो जाणटी आहा त्या आवय म्हाज्यो पांय पडोंक येयलो आमकां हांगासर आनी आतां गेल्यो आवयो आनी आमी 4 बोडकन घेवन येयले म्हणटा आमी 4 बोडकन आसता आमी 4 ना आमी सगळो गांव आसा गांवूय आसा आनी भायरूय आहा लोक आमकां खरी मतां जाल्यार हांगा दाखय 2 बशी कशी येयले तर तुवें 3 आनी बशी तीन येयले बशी तर बशी कसो भरून येयलो चारूच लोकांक बोडकां आनी आतां तांकां थोड्यांक कितें येचून तीन बशी काडले जाता? सगळ्या लोकांक व्हर म्हणून सांग ताका 4 बोर्ड तर म्हण आमकां थंय व्हरोन उपाशी आनी आतां 4 बोडकां येवन 2 दीस भितर हांगा दाखयच तेणी डिबेट केली पळय तेणें ताका एक उत्तर दिवंक सोदता आमकां दिसलेलें तुजे फुडल्यान 10 जाण जाय आशिल्ले अशें तुका संजय एकटोच पुरो जालो डिबेटीक उत्तर दिवपाक आनी तूं 4 बोडकां म्हणटा पळय ही 4 बोडकां म्हणटा पळय हे बोट हे आमकां हक्क दिल्लो आसा सरकारान हक्क दिल्लो आसा ह्या बोटाक मत मारपाक आं हे 4 बोडकांनी तुमी सरकार केलो आं हेच लोकांनी तुमकां सरकाराक निवडून हाडून दिला 4 बोडकां म्हणनाका आं 4 बोडकां म्हणनाका हेंकां फाल्यां सांगा ही 4 बोडकां तुमकां म्हारग पडटलीं हे इलेक्शना आं आनी संजयाक तुमी म्हणटा ताकालें हेजे तेजे सांगता तुमी पळय अबय वो काका म्हाजो आं आं फॅमिली मॅटर घेवं नाका हितून फॅमिली मॅटर घेवं नाका आमी कोणा भिवपी न्हू आं निवडून हाडला पळय आनी तुका तरी कोण वळखता हांगसरलो कोण वळखता तुका आं कोणूच तुका वळखना संजयाचे बेश्टी बोटाक करूं नाका गांव आसा तेजे वांगडा आं गांवा कडेन फकाणां करूं नाका हें म्हारग पडटलें बीजेपीक तुका म्हारग पडटा तूं स्पोक पर्सन मरे आं तुका कोण वळखत ना तूं स्पोक पर्सन आं हें तुका म्हारग पडटलें बीजेपीक म्हारग पडटलें असले मनशांक जर उबें करता जाल्यार बीजेपीक म्हारग पडटलें एक आतां सांगपाक सोदता जो पळय स्पोक्स पर्सन तो XYZ कोण आयलो तो ताका एक सांगपाक सोदता कितें तुवें जे ब्ला ब्ला केलें पळय न्हू आवाज व्हडलो काडलो म्हणून तूं जिखलो ना तुका पळय जें उत्तर दिलां संजयान न्हू तितलेंच पुरो तुका आनी आख्खे लोकांक पुरो गोंयच्या लोकांक कळोवन चुकलें की तुका दिलें तें सारकें दिल्लें आहा तेणी कळ्ळें आनी हेजी गरज जाय न्हू तूं हांगा यो बोमा तुका बोमा आमी दाखयता कशें कितें आसा तें आनी जे पळय तो स्पोक पर्सन तेंचो उलयलो पळय न्हू हिंदुत्वाची देवळां आनी हिंदुत्व सांबाळपाक आमकां खंयची पार्टी लागना आमी सामर्थ्य आहा ही हिंदुत्व आमचें सांबाळपाक कळ्ळें न्हू तूं तें हें उलयनाका हिंदुत्वाचें राजकारण करून तुमी हिंदुत्वाचें नांव हिंदून खालें मरे तुमी देवळां आनी हें आज आमच्या देवळाचें संजयाचें कितें विचारलेलें तुका आमची देवळां वयता स्थळां वयता म्हणून मागीर स्थळां म्हटल्यार कितें तें तरी खबर आहा तुका फक्त देवूळ खबर आहा कित्याक फक्त तुमी देवळान पांय पडपाचें देवाक उलोव मारपाचें इलेक्शना टायमार वचपाचें तितलेंच तुमचें काम स्थळां म्हटल्यार एक बाबा हांव तुका लोकल भाशेन सांगता जें आमकां जाणकारांनी सांगल्या देव आमचो सगळ्या गांवांत भोंवता केन्ना केन्ना भोंवता पालखी आसता दसरो आसता शिगमो आसता तेन्ना भोंवता ती वाट उरपाक जायी ती वाट तशी उरपाक जायी रस्तो केलो म्हणटा तुमची ती वाट उरतली आमची देवाक भोंवपाची देवाक दुसऱ्या वाटेंतल्यान व्हरूंक शकता हें कोणाकूच तुका तर खबर ना न्हू तूं तर चड शिकला
कमी हेजे ज्ञान आसचें ना, हे जे लोकल लोकांचे आसता पळय न्हू देवस्थानाचे ते ज्ञान आसचें ना. तें ज्ञान कोणा कडल्यान जाणून घे पयलीं की देव कसो भोंवता, देव कित्या खातीर भायर सरता, लोकां खातीर लोकांचे हे जे लोक बाबा जेंचे कडेन जायना सदांच येवपाक देवळान जे बरे नासता तांकां पळोवपाक देव भायर सरता, ती वाट आसता देवाची. आनी देव वयता तो तेच वाटेन तुमकां जाय थंयच्यान तुमी रस्ते करतले. फाल्यां ती स्थळां उरतलीं. स्थळां म्हटल्यार हे जी देवाची वाट आसता पळय न्हू, जे आमचे आतां तुमी काल्याक पयला आसतलो, काल्याक आमचो रथ भोंवता तीच वाट. तुमी थंय मदल्यान रस्तो हाडटले, तुमी सगळे फोडून उडयतले मरे आं. तुमकां सांगलें तुमी जो रिजनल प्लॅनार चला म्हणून, कित्याक रिजनल प्लॅनार वचपाचो ना? रिजनल प्लॅन आमी केल्लो त्या टायमार जाणटे मनीस आमचे आशिल्ले, तुमचे ज्ञानी मनीस आशिल्ले, तेंच्यांनीच रिजनल प्लॅन काडलेलो न्हू. तूं म्हणटा आतां ते 9 घरां ते जाली, 9 घरां जाता आसतना ताका कित्याक ऑब्जेक्शन करना तर तुमी? 9 घरां बांदूंक कशी दिली? तुमचो आरबी प्लॅन आसतना थंय. आनी इको सेन्सिटीव झोन म्हणटा तूं. अरे डोंगर तुमी खाले डेव्हलपमेंटाच्या नांवान लोकांक भायल्यान हाडून भायल्यांची घरां बस्ती हे ते काडून दोंगर खाले. आनी आतां तुमी हो इको सेन्सिटीव म्हणजे तुमकां जाय तेन्ना इको सेन्सिटीव, नाका तेन्ना तुमकां जाय तेन्ना तो इको सेन्सिटीव जायना, तो सेटलमेंट जाता रोड्यानूच. व्हडले डोंगर तुमी नॉन सेटलमेंट झोनाचे काडून सेटलमेंट केले मरे आतां. आनी आतां इको सेन्सिटीव जेन्ना आमचो इश्यू येयला हे पब्लिका खातीर डेव्हलपमेंट जाता, सगळे गोंया खातीर सगळे इंडिये खातीर जो रस्तो जाता तो सगळे इंडिये खातीर जाता, तेन्ना तेज्या खातीर इको सेन्सिटीव झोनांतल्यान रस्तो गेल्यार जाता. खंयच बरयल्लें ना. डेव्हलपमेंटा खातीर तुमी हे करना. तुमी लोकांक बस्त्यो करपाक डेव्हलपमेंटाच्या नांवान सगळे हे काडून डेव्हलपमेंट करून उडयले मरे. व्हडले डोंगर आमचे खावन उडयले मरे. आनी आतां इको सेन्सिटीव लागता तुका? बरें ते जालेच. ते सोड, तुमी शेतांतल्यान उलयलें कितें? शेतांतल्यान खंय तुमचे कडेन 70 काय 80 कितें तरी लोक येयले खंय ऑब्जेक्शन घेवन. तांकां पयलीं तेंचे एक 14चो उतारो घे आनी तेंगेली नांवां आसा जाल्यार पयलीं शेतार पळय. नाल्यार आमी सांगता आमची सगळ्यांची नांवां आसा शेतांचेर, आमी शेतां करपी कळ्ळें. आनी आमकां शेतांचो रायट आसा. आनी तुजे कडेन ते ऑब्जेक्शन घेवन येयले न्हू ते फक्त पॉलिटिकल स्टंट. हे रस्तो आडोवपाचो आनी हो रस्तो घालून देवाक आनी देवस्थानाचेर नायनाट करपाचो कळ्ळें. तुका डिबेट करपाचें आहा ना फुडल्या हेका तूं 1 म्हयनो घे. 1 म्हयनो हांगा यो, एक 15 दीस भोवमानूय यो. 15 दीस भोवमाची स्थिती पळय कशी कितें आसा, रस्तो गेल्यार कितें जातलें तें. आनी मागीर डिबेटीक बस. तूं आमच्या वांगडा बसचें ना मागीर डिबेटीक, तूं तुमच्याच लोकां वांगडा बसतलो डिबेटीक. तुमचेच जे BJP आहा पळय न्हू जे करपाक सोदता रस्तो तेंच्याच वांगडा डिबेटीक बसतलो. सांगता ते आमी. थँक्यू.